नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, काँग्रेसी भितर कितें चल्लां? काँग्रेस सद्या खंयचे दिशेन चल्ल्या आनी ताका खंयचे दिशेन वचपाचें आसा असो प्रश्न आतां खुबश्या जाणांक पडला. काँग्रेस जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना राज्यांतलो एक प्रमुख विरोधी पक्ष अशी ताची वळख आसा. तांचे कडल्यान विरोध आनी सरकाराक खुबश्या प्रश्नांच्यो जापो विचारपाची तांणी एक तांचे कडल्यान अपेक्षा आसा, पण ती सद्या त्या प्रमाणात जाता काय कितें? खास करून काँग्रेसच्या संघटनात्मक पातळीचेर म्हणजे त्या लेवलाचेर काँग्रेस सक्रीय आसा काय कितें? ती सक्रीय दिसता काय कितें? हाचें उत्तर ना अशें दिवचें पडटलें. निकतीच काँग्रेसच्या CLP म्हणजे काँग्रेसच्या विधिमंडळ गटान एक मोहीम सुरू केल्या. तिचें नांव कनेक्ट विथ गोवा CLP. आवाज तुमचो आनी सांगात आमचो. विशय बरो आसा, उपक्रमूय बरो आसा. खरें म्हणल्यार हो उपक्रम सुरू करपाक जाय आशिल्लो प्रदेश काँग्रेसीन, गोवा प्रदेश काँग्रेसीन, पूण तो करता गोवा CLP म्हणजे काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी तो उपक्रम करता. आनी ह्या उपक्रमाच्या निमतान जेन्ना केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टा आनी विरोधी पक्षनेतो म्हणजे काँग्रेसचो फुडारी आनी विरोधी पक्षनेतो युरी आलेमांव, आमदार युरी आलेमांव हे जेन्ना पत्रकारांच्या प्रश्नांक जापो दिताले तेन्ना आमदार एल्टन डिकोस्टान एक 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 उतर उलयलें आनी त्या उतरा कडेन सगळ्यांचें लक्ष वेधून घेतलें. हें उतर कितें आशिल्लें? जेन्ना युती संदर्भांत, अलायन्सा संदर्भांत जेन्ना प्रश्न विचारले तेन्ना एल्टनान म्हणलें की इलेक्शन लडयल्या शिवाय ती मॅच्युरिटी येना, तातूंतले कितें खाच खळगे आसा ते कळना. हें तो कोणाक उद्देशून उलयतालो? काँग्रेसच्या प्रदेश नेतृत्वाक, ते पाटकराक म्हणजे जो प्रदेश अध्यक्ष आसा ताका, अमित पाटकर ताका, काय आनी कोणाक? अर्थात ते अमित पाटकराकच आसूंक जाय, कारण सद्या काँग्रेसच्या संघटनात्मक सगळे हाची जबाबदारी अमित पाटकराचेर आसा. आनी अमित पाटकरा कडल्यान फावो ते उपक्रम किंवा फावो ती जे तरेन फुडें वचपाक जाय, ज्या गतीन वचपाक जाय, ज्या क्षमतेन फुडें वचपाक जाय ते सद्या वचप जायना हाचो राग भोवतेक सगळ्यांक आसा. तातूंत तो एल्टन डिकोस्टाच्या उतरांतल्यान आनी ताच्या केन्ना केन्ना रागांतल्यान तो व्यक्त जाता. हाच्या पयलीं ताणें तो व्यक्त केला. झडपी इलेक्शनाच्या वेळार अलायन्साची भाशा एल्टन डिकोस्टा हो नेटान उलयतालो आनी ती गरज आसा अशें तो नेटान सांगतालो. सगळे विरोधक एकठांय आयल्या शिवाय भाजपाक हरोवप शक्य ना हें ताचें म्हणणें आजूय कायम आसा. आनी आतां 2027ची विधानसभा वेंचणूक आतां तोंडार आसतना म्हणजे सादारण 1 वर्सूच उरलां तेन्ना परत एकदां एल्टन डिकोस्टा हो अस्वस्थ जाता आसतना दिसता. ताणें ते दिसा आपलें रिएक्शन जेन्ना उलोवन दाखयलें तेन्ना सायडीक बशिल्लो युरी आलेमांव म्हणटालो काय ना, ऑल इज वेल, ऑल इज वेल. आतां ऑल इज वेल म्हणटा आसतना एल्टनाक तो इनडायरेक्टली सांगतालो मातसो शांत जा, मातसो थंड राव. आतां जर थंड रावन फुडें वचपाचें थारायलें जाल्यार आजच्या परिस्थितीन जर फाल्यां इलेक्शन जालें, आयज ज्या परिस्थितीन काँग्रेस आसा त्या परिस्थितीन आनी विरोधक ज्या पद्दतीन फुडें वता सगळे विस्कटीत जावन, तशें जालें जाल्यार सगळे विरोधक मेळून सुद्दां 10 सीट तांचे येवप हें खूब डिफिकल्ट आनी काँग्रेसची तर अवस्था खूब वायट जातली हें स्पश्टपणान दिसता. आतां अशा वेळार एल्टन डिकोस्टा ज्या मतदारसंघांतल्यान वेंचून येता केपें सारक्या जाग्याचेर, थंय ताका युतीचें म्हत्व बरे तरेन कळटा. ताका बाकीचे जे मतदारसंघ आसा ते मागीर पणजी आसूं आनी बाकीच्या हेर जाग्यांचेर आसूं, अंडरस्टँडिंग्स आसूं, सीट शेअरिंग आसूं, तें ताका बरे तरेन कळटा की हें सगळें एकठांय आयल्या शिवाय भाजपाक हरोवप शक्य ना. आतां हें कोणाक तो सांगतलो? फाटीं दिल्ली एक मिटींग जाल्ली, सगळ्याच राज्यांची जाल्ली. ताणें त्या राज्यांतल्या काँग्रेसच्या मेन जे लिडर्स आसा तांकां आपयल्ले आनी गोंयच्यान अमित पाटकर, युरी आलेमांव, गिरीश चोडणकर अशे सगळेच त्या मिटिंगेक आशिल्ले.
आनी थंय चर्चा एकूण संघटन कशें वाडप, पार्टी कशी सक्रीय करप, लोकां मदीं कशें वचप, कनेक्शन कशें वाडप, म्हणजे लोकां कडेन कनेक्ट कशें जावप, अशे सगळे विशय आशिल्ले. तातूंतलो एक जो विशय आसा तो कनेक्ट, आनी तो ह्या कनेक्ट विथ गोवा CLP आनी आवाज तुमचो सांगात आमचो ह्या माध्यमांतल्यान CLPन तो सुरू केलो. खरें म्हणल्यार उपक्रम सुरू पयलो जावपाक जाय आशिल्लो प्रदेश काँग्रेसा कडल्यान, तो अजुनूय जावना. अमीत पाटकारा कडल्यान खुबश्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो लोकांच्यो, पूण तो शांत कित्याक, तो आपली एक डायनॅमिझम कित्याक दाखयना, किंवा तो वोकल कित्याक ना अनेक विशयांचेर, असो प्रश्न खुबश्या जाणांक पडटा. आमी हो प्रश्न ह्या पयलीं विचारला आनी आमी त्या विशीं कांय आमचे जे कांय मतां आसा आमची ती आमी मांडपाचो यत्न ह्या पयलीं केला. विरोधक जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना विरोधक हो केवळ विरोधक आसपाक जाय. विरोधक हो कोणाचो मित्र आसूं शकना, तो राजकीय शत्रूच आसपाक जाय. जाल्यारच तो जो एक स्पिरीट आसता, तो जो इन्स्टिंक्ट आसता, तो कायम टिकून उरता आनी कार्यकर्त्यां मेरेन तो पर्क्युलेट जाता, तो पेनेट्रेट जाता. नाजाल्यार सगळेच जर मित्र आनी सगळेच जर भाई जाल्यार राजकारण कोणा वांगडा करपाचें. एखादो पक्ष आपलें वेगळेपण खंयच्यान दाखयतलो. एखादो पक्ष एखाद्या सत्ताधारी मनशाचे किंवा जो सत्ताधारी आमदार किंवा मंत्री आसा ताची कुकर्मां, ताची वायट कर्मां, ताचो भ्रश्टाचार हो कसो उघड करतलो, अशे खुबशे प्रश्न आसा. एल्टन डिकोस्टा हो सद्या काँग्रेसींतलो एक आवाज आसा, आनी हो आवाज कोणाचो? तो अस्वस्थ काँग्रेसमॅनांचो, अस्वस्थ आमदारांचो, आनी अस्वस्थ जे पयलींचे जे काँग्रेस कडल्यान खुबशे अपेक्षा करता अशे मतदारांचोय बी. पूण तो आवाज आयकप कोणी? तो आवाज आयकपा खातीर एक निश्पृहता जाय, लिडरशीप जाय. खास करून दिल्लीत काँग्रेसच्या लिडरांनी तो आवाज आयकपाक जाय, तो समजून घेवपाक जाय आनी डिसिजनां घेवपाक जाय. ती डिसिजनां कित्याक जायना असो एक प्रश्न आसा. एल्टन हो खुबशे वेळार हो फुडें आसता. काँग्रेस जेन्ना एखादो उपक्रम करता तेन्ना तो स्वता भाग घेता भितर आनी स्वता तातूंत आपली मतांतरां व्यक्त करता. युरी आलेमो हो आतां खंय तरी आनी हाचो रोल वाडला, हो आनी सक्रीय जावपाची गरज आसा. खास करून युरी आलेमोवाचो मदलो जो काळ आसा तो थोडोसो सॉफ्ट कित्याक जाला असो प्रश्न आतां कांय जाण विचारपाक लागले. युरी हो आक्रमक ज्या तरेन आशिल्लो एसंब्लींत, ती आक्रमकता हे फुडल्या सादारण एक म्हयन्याभरांत ती आनी दिसपाक जाय आशिल्ली, ती दिसना. ताणें सरकाराक धारेर धरपाक जाय. कितल्योश्योच चुकीच्यो गजाली सद्या राज्यांत जाता. चिमलकारांचो प्रश्न अजून सोंपूना. ते वाटेन नवे नवे प्रश्न निर्माण जावपाक लागल्या. चिमलांत आतां मेगा प्रोजेक्टाचो विशय हो परत नेटान सुरू जाला. लोक मेगा प्रोजेक्टाक विरोध करता. तांचें म्हणणें हो एक जो मेगा प्रोजेक्ट जाका ते विरोध करता तो जर जालो जाल्यार सुद्दां चिमलगांव पूर्णपणान उद्ध्वस्त जातलो. कितलेशेच फ्लॅट थंय येवपाचे आसा. पंचायतीन परमिशन दिलां. काल पयर वचून सगळे चिमलकारांनी सरपंचाक धारेर धरला. ताका अतिशय कडक शब्दांत आनी कडक भाशेन ताका कितें सांगपाचें तें सगळें सांगलां. आनी फुडें वचून बायलांनी म्हणलां की आमी असल्या लोकांक आमी फोडून काडटलीं, आमी स्वता तांकां बुद्ध शिकयतलीं. इतले मेरेन जेन्ना परिस्थिती आसा तेन्ना ताचो फायदो कोणें उठोवप? फायदो म्हणटा आसतना लोकांक पाठिंबो दिवन, लोकां बरोबर रावन, लोकां बरोबर बसून आनी लोकांच्यो भावना समजून घेवन काँग्रेसीक फुडें वचचें पडटलें. हें काम सद्या कुंभारजुवा मतदारसंघात खास करून समील वळवयकार हो स्वता करता. ताका वयल्या नेतृत्वाचो किंवा वयल्या नेत्याचो कितलो पाठिंबो आसा खबर ना, पूण तो चिमलकारां बरोबर थंय आंदोलनात खूबदां सहभागी जाता आसतना दिश्टी पडटा. बाकीचे कोण नासता, बाकीचे येता आनी बाकीचे वता. बाकीच्यांनी खरें म्हणल्यार ही फ्रिक्वन्सी जी आसा ती वाडोवपाक जाय तांच्या आंदोलनांत. कारण हें आंदोलन जन आंदोलन आसा. हें फक्त चिमलकारांचें आंदोलन अशें म्हणपाक मेळचें ना. कारण गोंयभरांत आतां जे नवे इश्यू तयार जाल्या तातूंत नुया सारक्या जाग्यार इश्यू जाल्या. सावथ गोवा तर कितलेशेच आतां मेगा प्रोजेक्टाची प्रपोजलां आतां लोकां मुखार येवपाक लागल्या. नॉर्थ गोवा सेम परिस्थिती आसा.
झोनींग चेंज जाला ते आतां लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागलां आनी येता ते वर्स जर विरोधकांनी वेवस्थीत जर काम केलें, पोटतिडकीन जर काम केलें आनी लोकांचें म्हणणें जर आयकलें, लोकांचो आक्रोश आयकलो जाल्यार इश्यू कमी पडचे ना. इतल्यो मिस्टेकी आनी इतल्यो चुको ह्या सरकारान करून दवरल्या. आतां सरकार तुमच्या दारी असो एक प्रकल्प म्हणजे एक तांचो कार्यक्रम आतां फोंड्या जावपाचो आसा फाल्यां शुक्रारा दिसा. तातूंत जो कनेक्ट वीथ गोवा CLP आवाज तुमचो आनी सांगात आमचो हो जो कार्यक्रम आसा तशाच तरेचो हो जनता दरबार मुख्यमंत्र्याचो आनी मुख्यमंत्री सांगता की आतां ह्या फुडें तुमकां सगळ्यो सर्टिफिकेटी ज्यो सरकारा कडल्यान लोकांक गरज आसता त्या सर्टिफिकेटीची ते तुमकां अश्योच तुमच्या दारा मेरेन मेळटल्यो. आतां त्यो सर्टिफिकेटी तांणी जें नांव जें लिस्ट वाचलां ते इतले फास्ट आनी इतले पटापटा करून मुख्यमंत्र्यान आपल्या सदांच्या स्टायली प्रमाणे पटापटा एका टप्पेत सगळे वाचून दाखयल्या. ह्यो सर्टिफिकेटी सद्या आतां कित्याक मेळना, एका क्लिकाचेर त्यो कित्याक मेळना, तुमची नेट कित्याक कायमचें बंद आसता, ऑनलायन लोकांची कामां कित्याक जायना, एक सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार लोकांक 4-4, 5-5, 8-8 ट्रिपी कित्याक मारच्यो पडटा हाची जाप मुख्यमंत्र्यान खरें म्हळ्यार दिवपाक जाय. जनता दरबार भरून तुमी लोकांक सर्टिफिकेटी रोखडेच दितले अशें जो दावो करता किंवा अशें जे लोकांक सांगता ते नॉर्मल हातून हे सगळे गजाली कित्याक जायना? काय निवडणूक लागीं आयल्या म्हणून सरकार तुमच्या दारी जनता दरबार आनी बाकीचे सगळे हे सुरू जाला काय कितें? मनशांक, लोकांक, जनतेक नॉर्मल पद्दतीन सगळें उपलब्ध जावपाक जाय. हें सरकार तें उपलब्ध करून दिवपाक शकता काय कितें? दुसरी म्हत्वाची गजाल परत एकदां जेन्ना आमी ह्या सगळ्या इश्यूचेर येता आनी खास करून अलायन्साचो जेन्ना आमी विशय उलयता, आम आदमी पार्टीक जर ना जाल्यार आम आदमी पार्टीचे आमी जे झडपीच्या वेळार जे कांय व्हिडियोज केले तेन्ना आमी सांगिल्लें की जर युती जाली ना जाल्यार आम आदमी पार्टीचें कांय खरें ना म्हणून. आनी फुडें 2027ची जी निवडणूक जातली विधानसभा निवडणुकीत तातूंत तर अजिबात खरें ना. कारण एकटे सिंगली जर विरोधक म्हणून जर देंवले रणांगणात जाल्यार प्रत्येक जाण एक विस्कटून उरतले आनी ताचो पूर्ण फायदो हो BJPक जातलो. आम आदमी पार्टीची मुळात भुमिकाच काँग्रेसच्या विरोधात आसा. आतां अशी जेन्ना भुमिका आसा तेन्ना एक तर मतां फोडपाची कामां काँग्रेसची आप करतलो, स्वताक ताका कितले जागा मेळटल्यो ह्या विशीं दुबाव आसा त्योच सुद्दां जागा आम आदमी पार्टी 2 ज्यो जागा आसा त्यो टिकोवन दवरुपाक शकतले काय कितें? हो एक म्हत्वाचो लाख मोलाचो असो प्रश्न आसा. झडपी इलेक्शन जाल्या बरोबर तांणी अमित पालेकराक काडून उडयलो. आतां अमित पालेकर हो अलायन्साची मागणी करतालो आनी जेन्ना अलायन्स जावना तेन्ना ताणें टिकाय केली. ही टिका दिल्लीच्या नेतृत्वाक सहन जाली ना आनी जो मनीस खंय तरी मातशे दुगदूग पक्षाची कायम दवरिल्ली चालू दवरिल्ली ती सुद्दां तांणी बंद करून उडयली. आतां हाचे वयल्यान एक दुबाव येता की हे सगळें फक्त मतां फोडपा इतलेच तांचो रोल आसतलो काय कितें? काय निवडणूक जिखपाची तांची मोख आसा आनी ती जर आसा तर आम आदमी पार्टी एकटे ही वेंचणूक जिखपाक शकना. खंय नाल्यार खंय दुसऱ्या विरोधकांची तांकां गरज आसतली जी सद्या तांकां ताची गरज दिसना. आतां प्रश्न उरता तो परत काँग्रेसचो. काँग्रेसीच्या संघटना बद्दल आमी आतां तुमकां सांगलां, पूण एक गजाल तातूंत जी समाधानाची गजाल आमी म्हणूंक शकता ती म्हणल्यार काँग्रेसचे यूथ सद्या जी यूथ काँग्रेस ही सद्या बरीच एक्टीव जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. खास करून अर्चित नायक हो यूथ काँग्रेस अध्यक्ष जाल्या उपरांत एक्टिविटीज खुबश्यो वाडल्या आनी ताणें इंडिपेंडंटली काम सुरू केलां. तातूंत अमित पाटकराचो कितलो रोल आसा हो विशय आतां कडेक पडला. कारण सगळीं कामां ही स्वता अर्चित नायक आनी ताजी सगळी टीम स्वता जावन कार्यक्रम तयार करता आनी ते राबयतात. अशा वेळार हे यूथ म्हणजे जे भायर पडिल्ले अमित पाटकर आयल्या उपरांत जे सक्रीय आशिल्ले ते मागीर तांकां खंय तरी ते अडगळीत पडले. कारण ह्या लोकांनी पयलीं गिरीश चोडणकरा बरोबर काम केल्लें. गिरीश चोडणकर आसतना सगळे फिल्डांत दिसताले. स्वता गिरीश चोडणकर वेगवेगळे विशय घेवन फिल्डांत देंवतालो, सरकाराचेर टिका करतालो. ते सगळे यूथ म्हणजे जे कार्यकर्ते आशिल्ले तातूंत जनार्दन भंडारी सारको किंवा बाकीचे सगळे हे आतां खंय तरी यूथ काँग्रेसच्या निमतान आतां परत एकदां सक्रीय जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा.
आनी ते कितले मेरेन ताका दिल्लीचे लिडरांची साथ मेळटली आनी प्रोत्साहन मेळटलें हें येवपी दिसांनी पळोवपाक मेळटलें. आतां निमणो अलायन्साचो विशय. काँग्रेसचो खासदार विरियात फर्नांडीस हाणें जाहीर केलां की युती करपाची खंय गरज ना, अलायन्स करपाची गरज ना. विरियात बाब, तूं निवडून आयला युतीच्या मतांचेर, सगळे एकठांय आयले म्हूण तूं निवडून येवपाक शकलो. आनी तूं जी आज युती नाका म्हणटा, अलायन्स नाका म्हणटा, ताजो अर्थ कितें? ताजो अर्थ कळपाक मार्ग ना. कारण अलायन्स जर ना जाल्यार काँग्रेस खंयच उरची ना. तुका काँग्रेस राज्यांत निवडून आयिल्ली नाका काय कितें हाची तुवें जाप दिवची पडटली. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्लीं मतां, आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, तो शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सांत घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.